मोगचनो दैविक लोरेतीर मंदिर मुल्की तर्फेन तुमकां हांव स्वागत करता। जशें तुमी जाणात हरी एका सुनवारा सकाळीं 9 तावन दोनपारां 2:45 पर्यंत 9 to 2:45 आमकां दैविक लोरेतीर मंदिरांत एका दिसाची रेतीर आसा। देखून तुमी येया, एका दिसाची रेतीर ह्या मंदिरांत करा आनी देवातावन विस्नार आशिर्वादां तुमचेर हरी एका तेसावांचेर तुमी जोडा। एक स्त्री सूर्यांतिकाने डळली, चंद्राची ती उबी आसली, सर्गी एक परती कोण दिसली। एक स्त्री सूर्यांतिकाने डळली, चंद्राची ती उबी आसली। 12 तारांचो एक मुकुट तिच्या मस्तकार, राणी ती सर्गाची संवसाराची। 12 तारांचो एक मुकुट तिच्या मस्तकार, राणी ती सर्गाची संवसाराची। सर्गी एक परती कोण दिसली, एक स्त्री सूर्यांतिकाने डळली, चंद्राची ती उबी आसली। मायेका सर्गी बोकोल वेला हालेलुया, देवदूत गायतात उल्हासान हालेलुया। मायेका सर्गी बोकोल वेला हालेलुया, देवदूत गायतात उल्हासान हालेलुया। सर्गी एक परती कोण दिसली, एक स्त्री सूर्यांतिकाने डळली, चंद्राची ती उबी आसली, चंद्राची ती उबी आसली, चंद्राची ती उबी आसली। सूर्यान न्हेसलेली एक स्त्री तिच्या पांयतळा सुंदरेम, माथ्यार तिच्या कांती भरीत मुकुट 12 नखेत्रांचो असली वरती सोबीत खुना सर्गार म्हाका दिश्टी पडली। बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो। आयच्या दिसा बसो तूं देवाक आमी अर्गां दिवया, दोनी हात आमचे उबारया। म्हजे उपरांत म्हणा, अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगळाप तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, मान तुका सुम्या जेजू, सुम्या जेजू। तुवें तुज्या आवयक आमची आवय जावन दिल्ल्याक वर्तें देणे जावन आमकां दिल्ल्याक तुका आज आमी अर्गां दिता। हालेलुया, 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 प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया। क्रिस्त मोगाळे भवनान बहिणीनो, आज आमकां प्रभुचो दीस प्रत्येक तरान मायेचें फेस्त आमी आचरण करता। स्वर्गार रावनाचें तिका कुडी आत्म्या समेत सर्गार घेतिल्लें एक असलें देणें तिका देवान दिल्लें। देवानच तिका ऊंच उबारलेलें फेस्त एक तें दुसरें आमच्या भारताक स्वतंत्र मेळिल्लो दीस। आज आमी भारता बसत मागोवंक फावो
एक देश देवान आमकां दिला, एक जागो समरो एक देश आमकां मोगासो. खंय गेल्यारय ह्या देशाक आमी फाटीं येता. आमच्याच गांवाक आमचोच देश म्हणून एक अभिमान आमकां आसा आमच्या देशाचेर. देखून आमी मागी जाय आनी आज प्रत्येक दरान मागोवंक एक अवकाश देवान दिला. देवा करगां दिवंक माये खातीर, देवा करगां दिवंक आमच्या देशा खातीर. देखून आमी संगता मेळ्ळ्या, देखून आमचे दोळे आमी दंबया. भोव पवित्र वेळा आमी आसा आतां. देवा करगां दिवची एक उरती घडी मिसाच्या बलिदानांत ह्या सक्रिविसा वेळार. तर बरी हे माये बसूं देवा करगां दिवया. तेचे बरीच आमकां देव एक दीस सर्गाक वेचे भाग आमकां दितलो, आमकां वयर उबारतलो. आनी एक देश देवान आमकां दिला, भारत देश. स्वतंत्र आमी जाल्या ह्या देशा पासून देवा करगां दिवन मागयास. देवा आमचेर हांगासर जमलेल्या मसमईसांचेर आमच्या देशाचेर आज प्रत्येक तरान तुज्या आशिर्वादां वतूं. मरिये माये मुखांतर आमकां कितें आशिर्वादांची गरज आसा ह्या देशाक आज, तसो देव आशिर्वादीत करून मागया. आमची पातकां वळखून घेवन सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर्वदा देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसुगणे हांव सर्व सांगता. अनांच दोन सारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या सगळ्या सदांच संपार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. Sumia kakut ke, Sumia kakut ke, Krista kakut ke, Krista kakut ke, Sumia kakut ke, Sumia kakut ke. महिमा देवा कोसकी आणि शांती ताच्या इष्टांक संसारी. सर्वस्वरा देवा सगळ्यांच्या राया, सपदवेदार देवा बापा. आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिवासता. तुझ्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वाखणटा. सुम्याची सुख्रिस्ता बापाच्या एकला होता सोमिया देवा. देवाचे शये तू संसाराचे पाप काढता. आमची काकूट कर, तू बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे मानून घे, कित्याक पवित्र सांगाती. देव बापाची महिमे जेजू ख्रिस्ता. एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थुया. सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, निष्कळंक ओंकार मरियेक तुज्या पुताचे मायेक कुडी आत्म्या सहित सर्गींच्या वैभवाक तुवें उबार नेवेली. आनी हे परी अख्ख्या पवित्र सभेचो बरवोसो तिचे सुवें तुवें संपूर्ण एक पावयलोय.
आमचें काळीज आनी मोन सदां सर्गींच्या सुखाचेर दवरून खालती गायन आनी मोगान ह्या संवसारांत येवंक आनी शिकी आमच्या मायेच्या वैभवान वांटो जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनात. आमेन. उगडापण पुस्तकांतले वाचप. तेदवा सर्गी देवाचें मंदिर उक्तें जालें आनी ताच्या सल्ल्याची पेट तांतू आसलेली दिश्टी पडली. तेदवा अंतराळी एक व्हड खुणा दिश्टी पडली. एक स्त्री सूर्य न्हेसलेली, तिच्या पांयां तळा चंद्र आनी तिच्या मस्तकार 12 नखेत्राचो मुकुट. तेदवा अंतराळी आनी एक खुणा दिश्टी पडली. एक महासरप उज्या बरी तांबडो, ताका 7 तकल्यो आनी 10 शिंगां. ताच्या हरी एक तकलेर एक मुकुट. आपले शिमटेन अंतराळा वयल्या नखेत्रांचो 3 एक वांटो ताणें मारून झडोवन भुमीचेर घालो. उपरांत प्रसूत जावंक तयार जाल्ले स्त्रिये हुजीर तो उबो रावलो. तिचें भुरगें भूंय पडल्या क्षण ताका ग्रासूंक म्हूण तो तयार जाल्लो. स्त्रियेन एक चरक्या भुरग्याक जल्म दिलो. हस्तो लोंकडाचे बेतकाटेन 6 राष्ट्रां वयर राजवटी चलोवंक नेमलोलो. पूण जल्म मारल्या त्या भुरग्याक देवा आनी ताच्या सिंहासना हुजीर तक्षण उखल मेलो. ती स्त्री अरण्याक पळोवन धांवली. तेदवा सर्गार व्हड एक ताळो हांवें आयकलो. आतां जाल्यार तारण आयलें. देवाची पदवी आनी राजवटकी आनी ताच्या क्रिस्ताचो अधिकार स्थापीत जालो. देवाचें उतार हें. देवाची व्हड उपकार. ओफीरच्या भंगारान नेटोवन उजव्याक बसोना सारानी. तुझ्या स्त्री परिवारात राजकुंवरणी आसा. ओफीरच्या भांगरान नेटून तुझ्या उजव्याक बसून आसा ती स्पार्टाची राणी. ओफीरच्या भांगरान नेटून तुझ्या उजव्याक बसून आसा राणी. आयक तुवें आनी हांव सांगता तें चिंतून पळय. तुजो खाशा लोक आनी माय बापाचें घर तूं विसर. राय तुजे सुरपायेक भुलतलो. तुजो पती तो ताची सेवा कर. ओफीरच्या भांगरान नेटून तुझ्या उजव्याक बसून आसा राणी. ओफीरच्या भांगरान नेटून तुझ्या उजव्याक बसून आसा राणी. साम पावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, हे विनाशी कुडीन अविनाशीपण आनी हे मरणवंत कुडीन अमरपण न्हेसलेल्या वेळार पवित्र पुस्तकाची ही सांगणी घडोवन येतेली. जैतान मोरनाक गिळण सोडलें. ये मोरना, खंय आसा तुजें जैत? ये मोरना, खंय आसा तुजें कूस? पाताकस मोरनाचें कूस आनी नियमशास्त्रस पातकाचें बळ. पूण आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता मारिफात
आमकां जैत दितेल्या देवाक जावं अर्गां स्तुती. देवाचें उतर हें देवाची उपकार. सर्वेस पोरांचे जय, सर्वेस पोरांचे, सर्वेस पोरांचे जय, सर्वेस पोरांचे, सर्वेस पोरांचे जय, सर्वेस पोरांचे, सर्वेस पोरांचे जय, सर्वेस पोरांचे. देवान मोरये सर्गी उकोलवेल्या देवदूताचेंको संतोषानी उल्हासान गायता. सर्वेस पोरांचे जय, सर्वेस पोरांचे, सर्वेस पोरांचे जय, सर्वेस पोरांचे, सर्वेस पोरांचे जय, सर्वेस पोरांचे, सर्वेस पोरांचे जय, सर्वेस पोरांचे. सर्वेस पोर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. सान लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुम्या. त्यावेळी देवदूतान मोरयेक नमन करून थोड्याच दिसांनी मोरी उठून जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शहराक धांवन गेली. थंय जाकरेच्या घरा भितर सरून एलिझाबेथीक तिणें नमन केलो. एलिझाबेथीन मोरयेचो नमन आयकतच तिचे कुशींत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरोवन व्हडल्या थळान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. म्हज्या सम्याचे मातेन म्हजे बेटे घेवचे हें भाग खंय थावन म्हाका फावो जालें. तुज्या नामानाचो शब्द म्हज्या कानांत पडटच म्हजे कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सरस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सतमानलेली तूं कितली भागी. तवळ मोरी म्हणूंक लागली, म्हजो जीव सरस्पराची वडवी घाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारकातय संतोशान उठता. कित्याक आपले किरकोळ चारण दासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडां सर संतती म्हाका सदैव म्हूण पासारतेल्यो. कित्याक शक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यान. भाग्यवंत ताचें नांव. आपणा बियेतेल्यांचेर दाखयता तो काकूट संतते थावन संतते पर्यंत. आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयलां. आपल्या काळजान वडपण चिंतल्या गरव्यांक ताणें दुस्पटायल्यात. पदवेदारांक उंच आसनां थावन ताणें सकला घाल्यात आनी किरकोळ्यांक उंच उबारल्यात. भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटीन धाडल्यात. आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बसवणेक ताणें फाळो दिलो आनी इस्रायलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. उगडास ताणें दवरून दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताचे संततेक सदांखाळ. मोरी सडुणे 3 म्हयने एलिझाबेथी सांगता तिच्या घरा रावली. उपरांत आपल्या घरा ती पाटीन गेली. देवाचे उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 लुकास वांजलावस्वर 1:7 वळ मगाळ भावा आनी भयणी हें उतर आज जोगतें ह्या मरयेच्या फेस्ता दिसा कितें आमी वाचता. आमी आयकल्लें आयच्या वचपांत वांजलान 1:47 लूक 1:47 लुकास वांजलावस्वर 1:7 वळ. मुसो जीव मुसो जीव सर्वेस्पराची ओडवीक घाता. मुसो आत्मो देवा म्हज्या तारकातय संतोशान उडता. म्हजो जीव सुमयाची ओडवी घाता म्हणटा मरी. तिचें स्तुती गायन आमी कितले पटी वाचलां हें वांजलांत लुकाच्या वांजलांत मरयेचें स्तुती गायन म्हणून जायत्यांनी गितां रचल्यान हाचेर मरयेच्या स्तुती गायनाच्या गितां गायनाचेर मस्त गितां
मस्त कंतरां आमी आयकल्यात. फाटल्या दिसांनी हांवें एक आयकलां पुरबायचें गीत मोरयेच्या स्तुती गायनाचें. सुम्याची ओडवीक वा खंयची ताणें केल्यात विचित्रां त्या सीडींत आसा. तुमचे कडेन आसा जाल्यार तुमी घान गेल्यात जाल्यार पुरबायचें गीत. हिंस उतरां. म्हजो जीव सुम्याची ओडवीक घाता, म्हजो आत्मो तारो घाताय संतोशान उरता. आनी त्या कंतार आमकां अशें म्हणटा, जीव हो म्हजो ओडवीक घाता, सोमयाक म्हज्या दिनवासता, आत्मो ताचे थंय संतोश पावता, ताणें केल्यांत विचित्रां. मोरयेन गायलेलें. कोणें केल्यांत विचित्रां? देवान. आनी आज तिचें फेस्त आमी आचरण करतना इल्लो नियाळ तिचे विशय, तिच्या जिणये विशय, देवान कशें तिका न्ही विचित्रां तिचें तें केल्यांत म्हणले विशय. आज जायतीं जाणां मगाळ भावा आनी भयणी, हांवें फाटल्या दिसांनी आज कलमाडी फेस्त न्ही मायचें 9 दीस नोवेनाक तुमी गेल्यार सांग बरो. एक दीस हांव गेलो आनी माय विशय सांगता आसतना हांवें केदाळाय म्हणचें सवालां विचारतात मस्त जाणां. थोडे पटी आमी सवालां केल्यान सांग बरो. आमी ह्या माय विशयांत कसलीं सवालां आयचीं आयच्या समाजान ह्या आधुनीक काळार कसलीं सवालां विचारतात ह्या भावार्थाक, ह्या मोरये विशयान माय विशयांत कसलीं सवालां. माय कित्याक? तिका मान कित्याक? तिका आज आमी एक हांगासर विमाज दवरल्या. ती विमाज ज्यो घाल्याक, तेर्स घाल्याक, फुलां घाल्याक, नोवेनां घाल्याक, सवालां मस्त सवालां. आनी आमी आयकता मस्त जाणां विचारचीं आनी तांचे पैकी आमी केल्यान जावंक बरो. हांवें म्हणचें आमच्या माय विशयांत आमी सवालां करचीं न्हय, पण आमच्या माय विशयांत आमी जाणा जाय जाय. आमच्या माय विशयांत आमकां कळीत आसा जाय ही माय आमची कसली, कित्याक आज तिका आमी एक प्रत्येक मान करता. देखून आज आमकां उरतो संदर्भ आज हांगासर ह्या मंदिरांत आयिल्ल्या तुमकां. आज आमी हें फेस्त आचरण करचें आमी सगळां इगर्ज मतें तिच्या स्वर्गारोहणाचें, तिका कुडी आत्म्या सुमे सर्गार घेतलें फेस्त. तर आमी संतोशान आचरण करता आनी कितें वापरपाचीं गितां आमी म्हळीं संतोशान. तर आमी इल्लो नियाळ करचें गरज. हांवें तुमकां आवडलो सांगलें, परत हांव सांगता. आमकां तिसरो उपादेश आसा. तिसरो उपादेश 10 उपादेशां पैकी तिसरो उपादेश आमकां म्हणटा कालें. तुमकां कोत्ता कालें? आयतार सोन तूं भगेवनपणी सांबाळ. आयताराचे आमी मिसाक वेता वा देवा खातीर त्या दिसा काले मनी करता, भगेवनपणी पवित्रपणी सांबाळता. तर आमकां इगर्ज मतां असलो एक कायदो उपादेश दिता. त्या आयताराचें भगेवनपणी सांबाळ म्हण आयतार सोंत आनी आयतारा सुवें 2 सोंताचे दीस दिता पवित्र सभा इगर्ज मतां. हांवें तुमकां सांगलें 2 सोंताचे दीस त्या आयतारा बरीच आमी पाळी जाय. आयतारा आमी कितें करता तशें ह्या दिसांनी आमी करी जाय. ते जावन आसात एक आयचो दीस मोरयेक सर्गी घेतिल्लें हें फेस्त. स्वर्गार तो आमी म्हणटा सोंताचो दीस अपुरबायचो. आनी एक दीस आसा हांवें सांगलें खंयचो? क्रिसमस. आमच्या सुमयाच्या जल्माची परब. देखून आज तसलो एक दीस सोंताचो दीस ह्या मायेक आमी मान करचो वा असलो दीस असलो एक कायदो पाळचे बरी न्ही. तर तसलो अपुरबायचो दीस. आनी हेच्या पयल्या वचपान आमी आयकलें तें मोरयेचो वैभव आनी तें प्रवेश गितान हांवें वाचलें मिसाच्या सुरवेक. आनी तेंच हांगासर तांणी प्रवेश गितान गायलें. म्हाका उतरां गुर्तून नातलीं, पूण तें गायता आसतना भोगलें न्ही ह्या मायेचो वैभव आमी नियाळ्ळो ह्या मायेचो. आनी तेंच ताच्या पयल्या वचपान आमी वाचया उगडापण ग्रंथा वस्वर 12वा वस्वर पयली वळ आयचें वसा. 12वा वस्वर पयली वळ ह्या मायेचो वैभव त्या वचपांत आसा. ह्या मायक आज सर्गीं घेतलां ती वैभवान न्हेसल्या जाल्यार कितें सक्कड आसा पळया. कसलो वैभव पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. 12वा वस्वर पयली वळ मायेचो वैभव. तेदवा अंतरळी एक व्हड खुना दिश्टी पडली. मागीर एक स्त्री सूर्यो न्हेसलेली. तिच्या पांयां तळात चंद्र. तिच्या पांयां तळा चंद्र. आनी तिच्या मस्तकार 12 नेकेत्रांचो. तिच्या मस्तकार 12 नेकेत्रांचो मुकुट. हो तिचो वैभव. आयच्या दिसा आमी नियाळ्ळो मतीन दवरया तिका वैभवान न्हेसयलां. हांगासर आमचे मोरयेच्यो रिती आसात. फाल्यां जावन आमी एक कोंकणी रिती सुरू करता मायची. फाल्यां जावन मस्त जाणां काही येतात. फाटल्या वर्सांनी हांगासर आयल्यान
आनी तुमी हातूंत भाग घेतला जावंक पुरो पूण पहिल्यांदा हांव एक हफ्तो कोंकणी मायंची ताचे परत इंग्लिशांत आसा 2 हफ्ते त्या फेस्ताक तयाराय जावन म्हणते फेस्ताक आनी हांव एका रितीन एक चिडू हांगासर आयिल्लें माय विशयेंत आमी शिकोवन दिता आसतना माय विशयेंत आमी सांगता आसतना ती मायंची रितीर न्हय मरयेची विशेश रितीर न्ही सादी कोंकणी आमी म्हयन्याक 2 कोंकणी रितीर आसतात सो त्या रितीर एकल्यान चिडू आयिल्लें पूण त्या रितीन माय विशयें दिल्लें आमी चड सांगलें कित्याक आमी ना पूण माय विशयें सांगून माय कोण मायंक कित्याक मान ह्या विशयेंत आनी इल्लो नियाळ करून जाता रितीर जाता हें चिडू हांगासर आयिल्लें तें कातोलीक न्हय कातोलीक कुटुंबान जल्मल्लें कातोलीक कुटुंबान वाडिल्लें पूण न्यू लायफाक गेल्लें फूल न्यू लायफाक वचून थंयसर प्रसंग करताले देवाचें उतर आनी घालें थंय देवाची शिकोवन उतर आनी त्या स्थितीक वा त्या हंताक पावल्लें हें चिडू थंयसर देवाचें उतर आनी मोडचें हें चिडू त्या रितीर एक आयिल्लें माय विशयेंत आयकून रितीर जावन हांगा साक्ष दिता हांव न्यू लायफ सोडतां हांव पाटी येतां हांव कातोलीक जातां आनी आज तें हांव जाणा तें कातोलीक कुटुंबांत आसा अपुरबायेचें एक कुटुंब काजार जालां अजून कातोलीक जावन उरलां हाका कारण माय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून मोगाळ बाबा आनी म्हणी एक व्हडलें फेस्त म्हळ्यार नेंगी आमी इल्लोसो नियाळ्या माय विशयें करचो ती माय कितें मायचें नेंगी हें फेस्त 1950 नोव्हेंबराच्या 1 तारखेर पापा पियूस 12व्यान एक अपोस्तलीक पत्र दिवन आमकां दिल्लें फेस्त त्या अपोस्तलीक पत्राचें नांव सर देन्या दातार देव देन्याचो दातार देव म्हणून त्या पत्रांत ह्या एक देणे आमकां दिल्लें मायचें खुर्सार तावन जिजून दिल्लें देणे पूण ह्या पाप साहेबान अधिकृत तरान हे अपुरबायेचें फेस्त आमकां इगर्ज मतेन दिल्लें आनी तातूंत हांव तुमचे मुखार वाचतां ताणें अशें सांगलें भोवपुरबायेचें उतरां आयका निश्कळंक देवाची माय नित्य अंकवार मायेक तिची संवसारी जिणी समतस तिका कुडी आत्म्या सयत सर्गींच्या वैभवाक उबारून व्हेली ही उतरां कुडी आत्म्या समेत तिका सर्गींच्या वैभवाक उबारून व्हेली आनी मुखार बरयता हें देवान कळीत केल्लें आनी पवित्र सभेच्या सुमेस्त भुरग्यांनी विश्वासान पातयोंक जाय आशिल्लें भावार्थाचें सत म्हण हांव पासारतां आनी परगडतां ह्या ल्हानशा वाक्यांत नेंगी कितें बरयलां कितलें सकड आसा आनी तूं सांगूं ना मरी कशी मेली म्हणून आज मस्त जाणां विचारता सर्गाक वेलें तिका मेल्या उपरांत 3 दिसां उपरांत गी मेल्ले कुडले ती आमचीं सवालां तें गरज न्ही तिका मेल्या उपरांत वेलें गी 3 दिसां उपरांत फोंडांतलें घान वेलें गी वा ती मेल्या गी मरोंक ना पूण हें भावार्थाचें सत म्हूण पासारता हें भावार्थाचें सत म्हणून आमी मानून घेवचें तिका सुम्यान मिसलेलें एक मिसावांक न्ही हें आसा तसलें एक संभ्रम आमी आज करचो तिका आनी हें सत आमच्या जिवितांत रोमोवन गेलां गिना आमच्या क्रिस्त जिवितांत आमचे रोजाराचे मिस्तेर काडा आनंदसो मिस्तेर चवथो मिस्तेर आमी म्हणटा कालें तिका कितले आमी पातयेनी भावार्थ थंयसर आसा आमच्या सद्या मागण्यांनी आसा कुडी आत्मे समेत तिका सरगार घेतात वा घेतला म्हणून चवथ्या मिस्तेरांत आमी सांगता आयच्या देवस्तुतेंत आनी एक आसा जमत प्रार्थनेंत वा आमी आतां एक मागणें करूंक वता एवकरिस्त मागणें तातूंत उतरां पळया एक उतर हांव तुमचे मुखार दवरतां त्या महास्तुती आसा इल्ल्या वेळान भेटोवनी आमी तयार करून जाल्या उपरांत महास्तुतेंत एक उतर आमकां वाचूंक मेळटा भोवपुरबायचें तातूंत अशें बरयलां तुवें मरयेक फोंडांत कुसडाय देखूंक सोडूं नाय देवा मरयेक फोंडांत कुसडाय देखूंक सोडूं नाय कित्याक तिणें तुज्या पुताक जल्म दिलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तर मोगाळ बाबा आनी म्हणी 3 प्रमुख संगती हांव तुमचे मुखार दवरतां माय विशयेंत मस्त सांगेत पूण 3 प्रमुख संगती हर एक कातोलिकांनी जाणा आसचें तुका म्हाका त्या भुरग्यांक आमी भुरगीं देवाची ह्या मायंची आमी जाणा जाय पयलें मरये मुखांत्र संवसाराक सोडवून आयली मरये मुखांत्र कित्याक मरी एक वाहन
तिचो गर्भ तिणें कोणा खातीर दिलो? सो शी इज अ व्हेइकल, ती एक वाहन. देखून आयच्या पयल्या वाचपांत आनी एक उल्लेख आसा थंयसर, सोल्ल्याची पेट म्हणून सांगलां. मोरी आर्क ऑफ द कॉव्हनंट, आमच्या लदिनेंत आमी म्हणटा सोल्ल्याच्या आर्का, सोल्ल्याची पेट. उगडापण ग्रंथा वचवर 11 ओळ वाचा, थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा. रेवलेशन 11:19 11 वचवर 19 ओळ. पयलो विशय हो, मोरये मुखांत्र संवसाराक सोडवून आयली. ती सोल्ल्याची पेट, ती एक व्हेइकल सोडवंदराक संवसाराक जल्म हाडिल्ली. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हालेलुया. वाचा देवाचें उतर कितें म्हणटा? सोल्ल्याची पेट. तेद्वा सर्गी देवाचे मंदिर उक्ते जाले, देवाचें मंदिर उक्तें जालें आनी ताच्या सोल्ल्याची पेट तांतू आसलेली दिश्टी पडली. ताच्या सोल्ल्याची पेट तांतू आसली दिश्टीक पडली. मोरी सोल्ल्याची पेट, तो पयलो विशय. दुसरे मोरये विशयान हांवें तुवें जाणा आसा जाय, आमच्या मतीन आसा जाय अखेर पर्यंत आमच्या क्रिस्ती जिवितांत. दुसरे, मोरी देवदूतां प्रास श्रेश्ठ स्थान घेता. देवदूत आनी सांत भक्त तांच्या की चड श्रेश्ठ स्थान तिका. देखून आज आमी आचरण करता 15 तारीखेर तुज्या स्वर्गारोहणाचें फेस्त. थोड्याच दिसान एकाच तापतान आनी एक फेस्त आसा तुजें. खंयचें? जल्माचें न्ही, जल्माचें मागीर थोड्याच दिसान 7 दिसांनी मेळटा आमकां. परवां सोनवारा कातोलिकां तुमी सगळां कातोलिकां, प्रोटेस्टंटांक कळीत ना. ब्रेजिला तुमकां कळीत आसा जे सगळां कातोलिकां आमचो बावाट तिका ती वाहन मात न्ही श्रेश्ठ स्थान. आनी तें फेस्त परवां येता. सर्गा संवसाराची राणी 22 ऑगस्ट, ऑगस्टच्या 22 तारीखेर 15 तारीखेर हें फेस्त. 22 तारखेर तिका सर्गा संवसाराची राणी म्हण कुरवार करतात. सर्गा संवसाराची राणी श्रेश्ठ. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी तिसरे विशय मोरये विशयांत, मोरयेचें नांव सोम्यानस उंच उबारलां. तिणें न्ही, तिचें गीत पळया, खालतें गीत घे. किरकोळ्यांक तुवें उंच उबारलाय, दुबळ्यांक तुवें गरव्यांक दुस्पटायलाय. ती खालती, ती विधेय. पूण सुम्यान तिका तिच्या विधेयपणाक, तिच्या खालपणाक तिणें येस म्हणून सांगलें, त्या खातीर तिका उंच उबारलां. आज सैतान 2 जाणांचेर झुजोंक शकना गय. दोगांचेर. एक कोण? जेजू. आनी एक माय. जायना ताका. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून सोडवणेच्या कामान तिका भागीदार केलें, तिका विंचली. सुरवेर जावन तिका तयार केल्ली, पातका विणे तयार केली, तिका आपयलें. तिणें म्हळें वय येता. खुशी केली, विधेय जाली, खालती जाली. देखून ती अशी जियेल्या. रोमाकारां बरयल्लें 15:12 पयली वळ वाचा. देवाचें उतर आमकां म्हणटा. आनी तिची जिणी ह्या उतरां बरी आसली. रोमाकारां बरयल्लें 15:12 पयली वळ मोरयेची जिणी. कितें बरयलां थंयसर? तर भावानो, आमचे वयर दाखयलेले ओड काकुळतीचो उगडास कान हांव तुमचे लागीं प्रार्थितां. हांव तुमचे लागीं प्रार्थितां म्हणटा सांबाळ. कितें? ताका मानता तसलें, ताका मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान सावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण करा. पवित्र आनी जिवें बलिदान. आनी मोरयेन केलें. तर सुम्याक मानता तसलें पवित्र आनी जिवें बलिदान ती जाली. आनी ह्या खातीर तिका आज उंच उबारल्या. कुडयत सुमे सर्गार घेतल्या. आनी ती आमकां एक बरवसो दिता. कसलो बरवसो? आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें. एक आमचो बरवसो. ह्या मांयक कशें आज सर्गाक उबान व्हेल्या, तशें एक दीस आमी देवाक मानता तसलें जियेल्यार, जिवें पवित्र बलिदान जाल्यार आमी खंडीत जावन थंय आसतले हांव मांय बराबर थंय सर्गार. देखून सांग पावलो कोरिंथकारां बरयल्या पत्र पयल्या पत्रांत वचर 15-22 वळ आयचें दुसरें वचप तें जावन आसलें. तातूंत बरयलां 1 Corinthians 15:22 22 वळ. जशें आदां थंय सुमेस्त मरतात, आदां थंय सुमेस्त मरण पावल्यात मरतात, तशें क्रिस्ता थंय सुमेस्तांक जिवंत उठयतले. मांयक जिवंत केल्या. सर्गा संवसाराच्या काले म्हणून कुडयत सुमेस्त सर्गार घेतल्या. तर क्रिस्तान थंय तुका म्हाका असलो वैभवाचा सुम्या थंय वा मोरये बरीच. देखून मग बाबा आनी बनी आज मोरयेक आमी मान करया. व्हरतें फेस्त हांवें म्हळें. मोरये खातीर देवाक अर्गां दिवया, मागया. हांव जाणा मस्त गडीत हांवें दिवयेत ह्या माय मुखांत हांवें पळयल्ली अजापा. माय मुखांत
जांबरो देवान केला पूण मांय कांय उण्याची न्ही हांवें धाडलें म्हणचें कित्याक मांयक एक विशेश परमिशन आसा खंयसर सरकार ती वचोन तुजे खातीर म्हजे खातीर मागीत जाल्यार बाप पूत पवित्रत्म ना म्हणना हांवें कितें धाडलें विचारचें एक सवाल आसा आमच्या सोडवणेंत मांयचो पात्र कितें तुमी नियाळ करी जाय जेजूचो पात्र आमच्यान काडूंक जायना तो एकलोच मध्यस एकलोच समी सोडवणदार येस जेजू विना आमकां आनी एक सोडवणदार ना ताचो पात्र आमी उणो करूंक जायना पूण कितलो समयाचो पात्र आसलो तितलो मांयचोय आसलो कित्याक मायन सुरवेर तावन अखेर पर्यंत जांबरो ह्या जेजूक जल्म हाडूंक ताचो पोस करूंक ताका देवाची वळख दिवंक आनी ताका मिसांवाक तयार करूंक ते मिसांव खुर्सा पर्यंत खावणे तावन खुर्सा पर्यंत करूंक कितलो त्याग केलो ना त्या मायन केला की ना तर ह्या जेजूक तशें जल्म हाडून पोसून आनी ताची चाकरी करून तयार करून खुर्सार मुळान सयती आसली आनी जेजू खुर्साक व्हरोन खंय फोंडाक ताका निके पेल्या उपरांत ती इगर्ज माता घडताना पेंतेकोस्ता दिसा त्या शिसांक सांगाता घेवन आसली कोण माय तिणें सोडूं ना अखेर पर्यंत देखून तुका आज स्पेशल परमिशन वयर आसा आज तुजे खातीर म्हजे खातीर ती मागीत जाल्यार आज आमी सांगी जाय मांय कडेन आज तुजें फेस्त आचरण करचें आमी पयलें विश करचें घालें हॅपी इंडिपेंडन्स डे इंडिपेंडन्स न्ही पयलें इंडिपेंडन्सा पयलें दुसरें आसा कोणाचें फेस्त मांयचें मांयकूच सांगिचें आज आमी हॅपी बर्थडे ऑर हॅपी कालें कॉंग्रॅच्युलेशन्स कालें म्हणून म्हणाचें मांयक टेल समथींग टू मेरी आज मांयचो मोग करा तिणें अशें केल्ल्यान तिका कितें भाग फावो जालें आज आमचे खातीर ती मागता विनती करता तिचे सोडवणेन तिचो एक पात्र आसा आज ती वचून मागीत जाल्यार तुजे खातीर म्हजे खातीर आमी नमान मरे म्हणटना भगेवंती मरये म्हणटना एक मागणें कालें म्हणटा हांव भगेवंती मरये देवाची मये आमा बापयां खातीर आतां आनी आमच्या कालें म्हणटा हांव मरणाच्या काळी ही घडीत हांव दिता 2011 इश्वेंत एका भावाक हांव मेळ्ळो तो भाव मस्त कश्टांत आसलो बिजनेसांनी पुरा लॉस जावन एक विशेष पिडा ताका आसली बोन मॅरो कॅन्सर हाडांचें कॅन्सर आसलें पूण ते फर्स्ट स्टेज पयलें स्टेज देखून तो चड भियोन ना म्हणलो तो ताचे कडेन पयशे आसा ते व्हेल्लोर कॅन्सर आस्पत्रेक वचून पुरा डोनर आनी ताका मेळ्ळा देखून आपणाची सर्जरी जाता आपणाक भेना फादर पूण थोड्या समस्यांक वळख जाल्लो हो तर 22 तारीख एप्रिलाची 2011 इश्वे निमाण्या शुक्रारा म्हाका मेळ्ळो आनी 2 वरां उलयलो त्या वेळार म्हाका ह्या मिसांवान चड माहीत नासली देखून ताच्या समस्यांक हांवें कशें ताका मार्गदर्शन दिवचें म्हाका कळोवना देखून हांवें ताका सांगलें बाबा म्हाका गोत्तू ना हाचे विशयान आय एम सॉरी पूण तुका कोणाक कळीत आसा पळय तांचे कडेन तुका धाडटा वच म्हळें तो म्हणलो म्हाका वचोंक तांचे कडेन फादर हांव तांकां मेळटा पूण हांवें तुमचे कडेन इल्लें दोन सांगिचें म्हणून बगलें हांवें सांगलें म्हणलो आसूं ताचे समस्या कसले जावं निमान 1-2 वरां उलोवन अखेरीक ताका हांवें म्हळें आळे बाबा कितेंय तुवें केलां खंयच्याय संकश्टांत आसाय आज आनी न्ही तर फाल्यां तूं सरल्या रे ताणी मान ह्या घडये तो जेजू आनी मांय येती जाल्यार तूं बचाव तुज्या मरणाच्या काळी तुका व्हरूंक ते आंश बडवे येतात तुजो आत्मो खंडीत पूण ते आंश बडवे वा कोणीय येता आसतना ओ जेजू आनी मांयक तूं पळयल्यार तूं बचाव हांवें हें उतर घाल्याक म्हळां हांव ना पूण हांवें ताका सांगलें 2 वरां उलोवन अशें सांगलें ताका सांगलें हाडे अशें कर समस्यांतलो भायर येवी येत म्हणून ताका सांगलें एक वाट दाखयली हो 22 तारीख एप्रिलाची निमाणो शुक्रार जावन आयतार पास्कांचो आनी एक हप्त्या उपरांत आमकां दुसऱ्या आयतारा मेळचें फेस्त खंयचें तुमकां कोत्ता खंयचें फेस्त आमी कातोलीक हांव आज हय दैवीक आकुलतेचें अपुर्वेचें फेस्त ते निमाण्या शुक्रार जावन 9 दिसांनी दुसऱ्या आयतारा करचें फेस्त आसूं हो मनीस 22 तारीखेर अशें मेळिल्लो पास्कांचें फेस्त जावन सोमार मंगळार बुधवार एक फ्लायट धन मुंबय गेल्लो मुंबय वचून कुडयाळ आसलो सीदा ICU गेलो बोन मॅरो कॅन्सर सोडा ती पिडात न्ही ICUक भरती जावन ताच्या जिवितान दुसऱ्या हांव कांयच सांगिना ताचे विशयान गरजेचें न्ही ICUक भरती जाल्लो
बुधवारा वचून ब्रेस्तारा ताका स्कॅनिंगा व्हरतना तो म्हणलो म्हाका तेगा जाणां आपयतात जेजूक सोडून ये. मस्त संघर्श जालो तो. अशी बायल कन्वर्ट तर जाल्ली, ब्राह्मणांची क्रिस्तांव जाल्ली. पूण तिणें हें मागलें, मस्त जाणांनी मागलें, आमी मागलां ताचे खातीर. म्हजें कुटुंब हांवें सांगलें म्हजी पप्पा मम्मी हांगासर येवन रितीरेक घेवन, म्हजी भयण आनी उर रितीरेक घेवन तांणी मागलां. जाल्यारय वो ब्रेस्तार अशें म्हणटा ताका आपयतात जेजूक सोड. पूण ताणें एक उतर म्हळें, हांव म्हजो जीव गेल्यार व्हडणी जेजूक सोडिना. निमाणे घडये जेजूक सोडिना म्हणून. आनी अशें क्रमेन ताचें स्कॅनिंग करून पळयतना बोन मॅरो कॅन्सर न्ही, ताचें लिवर, किडनी, लंग्स तिनी गेल्यात. तिनी वायटल ऑर्गन्स, लिवर, किडनी, लंग्स तिनी गेल्यो. तो ब्रेस्तार शुक्रार आयसीयूंत आसा. सुनवारा तो आपल्या पत्नी कडेन म्हणटा आयसीयूंत, जेजू आनी मरी आयल्यान म्हाका आपयतात. तो म्हाका मेळिल्लो खाली थोड्या दिसां पयलें निमाण्या शुक्रारा. जेजू आनी मरी आयल्यान म्हाका आपयतात. तो सुनवार नेक्स्ट डे संडे हांव मिलार खंय मिसा गेल्लो. दैवीक आकुलचें फेस्त म्हाका 2 मिसां मेळ्ळीं ते दीस. एक मीस फेस्ताचें हांवें भेटयलें आनी एक मीस पाद्रापान म्हाका दिता आसतना हांवें सांगलें जायत ह्या मनशा खातीर म्हणी मागयेत, ह्या मिसार मागया. देव आमचो दयाळ काकुळदार देवाक आसात म्हणलें कांय ना म्हूण सांगून त्या मिसार ताचे खातीर मागलें. ते मीस जावन सुमार 1.25 वरार तो सरलो. पूण देवान आमकां एक खुणा दाखयल्ली. ताचे खातीर कोण मागोन आसले त्या मागण्या मुखार आमकां कळ्ळें देवान ताका निमाण्या घडये जाल्यारय सोडूना. तो जेजू आयिल्लो, माय आयिल्ली आनी ताच्या भुरग्यांक प्रत्येक तरान कळीत केल्लें. ती ल्हान आसलीं, एकलें 6वेंत कोण एकलें 10वेंत, एकलो 10वेंत, एक चेडो एक चेडूं. तांकां हांवें त्या मिसार एक दर्शन तांकां दिल्लें. त्या दर्शनान सांगलें तांचो पप्पा शबीत आसा. मुखार बाबा आनी म्हणी जेजू माय सोडनात तुका आनी म्हाका. देखून जेजून कशें सोडवण केल्या हर एकल्यानी बचाव जाय जाय म्हूण आशेता तशेंच जेजून मायंक दिवन हेंच आमकां दिलां एक देणे जावन. आमच्या जिवितांत ती सोडिना, तिच्या भुरग्यांक ती सोडिना. देखून तिका हें देणे फावो जाल्यार आस आमी अर्गां दी जाय तिचे खातीर. एक घडी आमचे दोळे आमी धांबया. थोडो नियाळ आस आमी केलो ह्या मायेचेर. अपुरबायेचें फेस्त आमी आचरण केलें आस करनास हांव ह्या वेळार. त्या मिसान फावो ती बरी भक्तीपणी आमी मोठो घेवची. एक घडी आमची तेंच जावं मावनपणी आज आमी कितें हाडल्यात तें ह्या सुम्या मुखांत मायका मायस प्रत्येक मान करता आसतना तिका उबारया, सांगया. आमची कुटुंबां प्रत्येक तरान भेटोवया. आमच्या कुटुंबांत कसलेय कश्ट संकश्ट आसात तर, पिडा आश्रा आसात तर, कोणी आज बावडता तावन पयस केल्यान तर मागया तांचे बसत. आज ती माय आमचे बसत, आमच्या कुटुंबां बसत प्रत्येक तरान ह्या मंदिरा बसती. मुखल्या हफ्त्यान हांगासर 2 रितिऱ्यो आसात विशेष मायंच्यो. त्या रितिरे बसती माय विनंती करूं विशेष कृपे देणे. आनी आज आमकां हर एक लांग बरो म्हूण मागया. उबी रावया आमच्या जाग्यांनी. आमच्या बावडताची उसारणी आमी करया. सतमानता देवाक सर्वदरा बापा सगळ्यान विचार असणाराक जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या आस्पताक आमच्या सुमयाक वैदत्म्यार्ग बिस्मोलो आमकां आमी दान सिनमोलो पांच प्रतकाल एक सुसले ताका गुस्सासलो तो मेलो ताका निकिपिलो तो मेल्ले मने देवलो तिसरे समेलांतलो चिवंसलो सर्गासलो Ciao ciao Taindan Jai Malang Shivchitalo Satmanda Bodhatmya Kadalbai Speak Bhaktan Sektat Atacham Kurishen Chuan Pon Sustain Shivi. Amen. तू स्वीकार कर माझा रक्तान ख्रिस्ताच्या रूपांतर कर मोरी पोरी जीवन आमचे तुका भेटयता जीवन आमचे पावन कर्म आमी परता मुडो आनी वाईन बाबा तू स्वीकार कर माझा रक्तान ख्रिस्ताच्या रूपांतर कर
कृपेस तामकां कर तुझी खुशी पाळूंक कृपेन आमकां भर पेल्या सेवेंची उदार आमकां कर मोरयेचे आदर्श घेव धैर्यान आमकां भर उंडो आनी वायन बापा तूं स्वीकार कर मांसा रक्तान क्रिस्ताच्या रूपांतर कर मोरये पोरी जीवन आमचें तुका भेटयता जीवन आमचें पावन कर म्हूण आमी परता उंडो आनी वायन बापा तूं स्वीकार कर मांसा रक्तान क्रिस्ताच्या रूपांतर कर तुका भेटयता सुखान तशें दुखान तुजे पावयता मोरये पोरी क्रिस्तान प्रकाशीत करता सर्गीचेर आस्वादूंक आमी वावुरता उंडो आनी वायन बापा तूं स्वीकार कर मांसा रक्तान क्रिस्ताच्या रूपांतर म्हज्या भावेनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान स्वरूपदाद बापाक मानत असलें सामून मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकने महिमेक आमच्या नेके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घे सर्गींच्या बापा हांव गोवार मरयेच्या आदाबाजीक स्वर्गावरना दिसा ह्या तुज्या पूर्वदन्या खातीर आनी आमच्या देशाच्या स्वतंत्रताये पासत तुका दिन वासून आमी भारताची तुजी क्रिस्ती भुरगीं तुवें दराळ देण्यानी भरलेले आमच्या भुंयतलीं दानां तुका संतोशान ओपून दिता त्याच बराबर सुमेस आमच्या भाव भयणीचो वावर कश्ट दूख संतोष हुस्के आनी अत्रेक तुका समर्पिता जेजूच्या गणित मोगाच्या समर्पणान आमची भेटवणी तूं मानून घे आनी सुफळ कर क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजा उबारुया आमी ते सर्वेस्परात उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयशामी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदुदरा आनी ससनाच्या देवा सर काळी आनी सर तें जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायदे आसो व्हड दीस तो संतोश आसो ताच्या मायेच्या स्वर्गावर आसो तोच देव सैमान एकलोस पूत तुजो तुझ्या संगतार असणार सर जिवासो तुझ्या पवित्र आत्मेच्या उतरां उरत्या जपान मनशा सैमान पूत जावन आयलो भाग्यवंत हांव कुंवार मरी येसो देखून देवा मातेक तुवें कुसोंक सोडली नाय फोंडान मगर आईच्या दिसा तिका उंचल्या सर्गार उबारून वेली महिमेन एक दीस संपूर्ण जातली त्या तुझ्या पवित्र सभेचो तिका केली आरंभ आनी परम रूपकार तुझे व्हड सुरे पोरजेसो केली तिका तीर बरवोसो केली बुजवोनेसो तारो देखून वर्णन उजत असल्या आनंदान मोरयेचे स्तुती गीत आमचेच करून सर्गींच्या सरदुतां भक्तां संगाती आनी सगळ्या तुज्या रसने बराबर तुज्या मोगाच्या आनी पदवेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान वो सर्गे तुका जय सर्वेस्पराचे नावी दाता काचे
जय जय वो सर्गी तुका जय जय. बापा क्रूस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून हिंदनी पवित्र कर्म मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कसमरान ससूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची. तेच बरी जेवान जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्या आंदीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी ह्यांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससणी कराराचें रगत. पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस मनशां बसत तें वारवतले हें म्हज्या उडासाक करात. बावट तसो गुट परगटुया Jesu मेलो Jesu जीवन जाला Jesu नव्याने तोलो. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी वो जिवीत सोंडो आनी सर्वांची काल सुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला आनी देखून आमी तुका दिनवासा आनी जेजूची गुणरगत सवदिल्या आमा सुमेस्तान पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारिल्ले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा लुईस पावल आमच्या गवळी बापा सर गवळी याजाकी भाव धर्मी भाव भयणी सर आमचे क्रिस्ती कुटुंबां आनी आमकां सर्वांक तुज्या प्रिती मोगांत वाडय. तशेंच पुनर्जीवनपणाचो भरोसो मेल्यान त्या आमच्या सर भाव भयणींची प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबाच्या संद्यांची आनी सर भावार्थ्यांची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवंकार मरये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन जुजे तिचो पती भाग्यवन धर्मदुता आनी सर काळेन तुका मनवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा सर्ववंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमेन. कशें मरयेक सर्गाक उबान कुडयत्मे समेत घेतल्या वैभवान ती आज नेसल्या एक दीस सुमी आमकांय तें भाग फावो करतलो. ते सुम्याचेर आमचो बाबत आमी चडोवया आनी सुम्याचो आदार करपा आमच्या जिविताक आमी मागून घेवया. आमचे बाबा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सदां जाता तशी सुमसरान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे इस्पेलां बक्षिता तशें आमचीं पदकां मागोस आनी आमकां ताळें बुडोवं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. एक घडीभर मौनपणी मागया. सर वायटांतली सुमी आमकां निवारो पिडेशडेंतली गंती बेजारांतली विविध तरांच्या बांदपसांतली बंदडेंतली सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दयाकुण ह्या जिवितां सुवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचें वरवशान तरेकल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सरपातकांतली सुडय पिडेशडेंतली आमकां गूण कर. सैतनाच्या दुस्मनाच्या पासांतली आमकां सुडय
आनी सराकंदांतली आमकां वाटय कित्याक स्वर्गी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी सांग म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमादिका शांतीन एकवटान सांबाळ तूं जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. मौनपणी एक घडी आमच्या देशा पासून आमी मागया आज स्वतंत्राचो दीस देशांत प्रगती जावच्याक शांती विस्तारच्याक समाधान आसच्याक हर एका जातीच्या धर्माच्या लोकांनी समाधानान एकवटान जियोवच्याक आमी मागया. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दियात. देवाचे शिळये तू संसाराची पाप काढता आमची काकूत कर. देवाची शिळये तू संसाराची पाप काढता आमची काकूत कर. देवाची शिळये तू संसाराची पाप काढता आमकां शांती दी. भाव भयणीनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त मरिये मायेक कुडियत्मे सर्गार घेतलेलो आमकां एक दिसें भाग फावो करचो. देवाची शिळी संवसाराचे पाप करतली हे शिळेच्या जिवनाक पयल्यान ती सुभागी समयान म्हाका पावना भलायकी मेळटली. हांवें तुमचो मोग केलो म्हजो जीव समर्पिलो. हर एक मनीस तुमचो पेलो मोगच्या दिता हावलो. हांवें तुमचो मोग केलो म्हजो जीव समर्पिलो. हर एक मनीस तुमचो पेलो मोगच्या दिता हावलो. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा महिमेक पावलेल्या ओंकार मरी मायर मायेच्या महिमेवंत पुताची कूड आनी रगत संतोष बरीत काळजान घेतल्या उपरांत हे मागणे आमी तुका विश्वासान करता. आपल्या देशाचे उदरगती पसत भारत मतेच्या भुरग्यांनी केल्ल्या प्रयत्नाचेर तुजो शुभम आशिर्वाद पडोवन आमच्या देशान नीत शांती आनी मोग नंदू आनी आमी सुमे सांवकार मरयेच्या पावलांनी चलोवन तिच्या संगता सर्गार सुकेस्त जिविताच्या भरतेक आनी पुनर्जीवनपणाचे महिमेक पावो. तुझ्या पुता जेजूचे नावे आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमची सवे आसो. आमची तकली बघावन दाबाजीक आशिर्वाद आमी झून घेवया. भाग्यवंत आमकां मरयेचो पूत सावन देवाच्या पुतान मनशा कुळाची सुडवण केली तोच तुमकां आपल्या देण्यानी बरो. आमेन. आमकां मरये उदेशी जिविताच्या रसनराक तुमी घेतलो ती तुमकां सदां आपल्या गोपान बाळगून दवरूं. आज आमकां मरयेच्या परबे दिसा तुमी संतोष बरीत आसात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां बरो आनी आमच्या आमकार मायेचे मजतीन ससनाच्या संतोषाक आमी सगळीं पावो. आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवय सदां आसो.
आमेन. उसनुयात ख्रिस्ताच्या आणि मायेच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाची उडवकार. Mari mai tuka mi naman करता काळजात लोक तुका समर्पिता शिकून तुझी माय आज आमी गायता तुझी बरी आमी सांगत देखता मरिये माय तुका मी नामान करता काळजात लोक तुका समर्पिता शिकून तुझी माय आज आमी गायता तुझी बरी आमी सांगत